ह्यो गजाली मेळोवपा खातीर म्हणजे अशें उदक, शांत उदक, थंड उदक आनी खास करून गिमाच्या दिसांनी मेळोवपा खातीर लोक पयशे दिवन वता. पूण गोंयांत अशीं कांय गांवां आसा जंय आजून म्हणसर ह्या सगळ्या गजालीं खातीर लोकांक खंयच वचचें पडना, कारण तांच्या कुळाघरांनीच आसा. आमी अशा एका गांवांत आयिल्ले आसा जंय ह्यो गजाली इतल्यो नॅचरल आनी इतल्यो कॉमन आसा की त्यो पयलीं पासून तांणी उपभोगल्या. पुणून ताका एक कॅच आसा. ह्या गांवांत रावप म्हटल्यार एक रिस्क आसा. फाल्यां तुमी बरें ना जालें जाल्यार घडये तुमी हॉस्पिटलांत पावता म्हणसर कितें कितें तुमकां भोगचें पडटलें तें तुमकांच कळचें ना. आतां ही पुराय काणी घेवन आमी तुमचे मुखार येता. OG ऑन ग्रावंड GNH पळयत रावात. ही पुराय काणी जी फक्त त्या लायफा विशीं उलयना जे सुंदर लायफशें दिसता, पूण त्या लायफा विशीं उलयता की ह्या सुंदर लायफान जगपा खातीर कितलें खडतर आसता. तुमी पळयतात GNH.